Like, subscribe, and get notified. The overhead water tank at Talsajor is in a deteriorated state, with visible damages and a risk of collapse. Constructed nearly 40 years ago, the tank has lacked proper maintenance, raising concerns among residents living beneath it. The tank supplies water to Talsajor, Motidonga, and Borda areas. Locals blame the PWD engineers for neglecting maintenance and compromising public safety. जी आमची वॉटर टँक जी उदकाची आमी टर्साजोर म्हणटा ती एरिया पडटा आनी ही टँकी बांदल्यार उणे आतां म्हाका दिसता 40-45 इयर्स जातली कित्याक आमी ल्हान आसतना हांगा खेळटाले तेन्ना ते बांदताले आनी तेन्ना पासून तेजेर म्हाका दिसता कांयच मेंटेनन्स जावना आज पळोवपाक गेले जाल्यार ही टांकी ही आतां इतली उदक भरिल्लें आहा आनी हें उदक भरून आसून हे लोकांक हांगा वयर आमचे वयर टर्साजोर हांगा उणे 250-300 लोकां घरां आहा हे उदक हांगच्यान पंप करून लोक तांकां सप्लाय जाता आख्खे सकाळी सप्लाय जावन ते आख्खे एरिया पावता आनी सर एक दिसा जर उदक आसना जाल्यार त्या लोकांक हाल कितें जातले तें कळ्ळें कित्याक हांगा वो दोंगर हांगच्यान पंप करून उदक वता आनी दुसरे कडेन सांगपा म्हणल्यार ही टाकी ही जी टाकी आसा जाल्यार अशी आहा की कोणो तो ल्हान भुरगो पासून वयर आयलो जाल्यार अशें म्हणटा की एक पक्षी पासून बसले जाल्यार ते पक्षी तेजेर कॉन्क्रिटार बसले जाल्यार कॉन्क्रीट पडून भितर वचपाचें इतली परिस्थिती आहा ते पळोवपाक गेल्यार आतां पळय तेजे रॉड भायर सरल्या आनी उदक भितर अशी भरिल्लें आहा आनी हातूंत कावळे जावं जिवाणी सगळे भितर वता थंय मरता पासून जिवाणी कित्याक पळय हो स्पेस आहा तसो कित्याक हे उदक लोक पिता जेन्ना लोक पिता जाल्यार लोकांक कितें हालत जातली आनी हे फाल्यां कितें डेंगू जावपाक शकता कितें जावपाक शकता मलेरिया जावं कसलें दुयेंस आजून तयार जावपाक शकता हे लोकांक उदका पण जायना न्ही हाका एक फिल्टर ना सपोज हें उदक लोकांक वयर वता जाल्यार फिल्टर ना जाल्यार लोकांक कितें जातलें तूं खबर आहा बॉयल केलें बगर पिवपाक जावपाना आज ही परिस्थिती पळयली जाल्यार म्हाका दिसता हे आमचे PWD वॉटर सप्लाय इंजिनियर करता कितें हे पळोवपाक तांकां दोळे ना हे आमचे गोव्हर्मेंटाचो बिस्तूत पेमेंट घेता हेजेर कोण कारवाई करतलो म्हाका दिसता हे आमचे JEE जे हायर जे इंजिनियर आहा तेंचेर कारवाई जावपाक जाय. Watch on Herald TV.